सिलिंडराचो जो सांग्यार जाल्लो तो आयज खंय तरी तिका आपोवन हो सिलिंडर व्हरपा यो म्हणून एजन्सीचो जो ओनर आसा तिणी सांगलेलो आसा की हो व्हर म्हणून. आनी आयज तिणे आपलो हो सिलिंडर जो आसा तो घेतलेलो आसा. हे पळय रिसिप्ट आसा. हांव विचारपाक सोदतां की जेन्ना लोकांचेर जेन्ना अशी तुमी लोकांचो सिलिंडर तुमचो अन्नाधुंदीचो कारबार जेन्ना उजवाडाक येता तेन्ना तुमी मात हो सिलिंडर दिवपाक जाता म्हळ्यार आवाज करता तेन्नाच तुमी हो सिलिंडर तांकां दिता गरिबांक. आनी तेजे पयलीं आवाज करना गरिबांक फक्त कितें तुमचो अत्याचार तुमचो अन्याय सहन करपाचो. आयज तिका काल तिका सांगलें की मार्चांक 26 तारखेर हो सिलिंडर मेळटलो म्हणून. आनी खंय तरी आवाज जाली नंतर हो सिलिंडर तिका ते ऑफिस एजन्सीचे ओनरान तिका सकाळी आपोवन हो सिलिंडर व्हर म्हणून सांगलेलो आसा. आनी हांव ह्या गोंयच्या लोकांक सांगपाक सोदतां की हो सिलिंडराच्या नांवान हे अन्नाधुंदीचे कारबार जे चालू आसा तो सांग्यारूय आमचे पावल्लेलो आसा. सो अलर्ट गोंयकारांनो जागे जायात. तुमचेर सुद्दां अशें समज जाता न्हू तुमी हेजेर एक्शन घेवपाक रेडी रावात. कारण हो प्रश्न आसा तो पोटाचो. आनी ह्या सिलिंडराचेर आमी जगतात रांदून जेवतात. ही बायलो मनीस भायल्यान हाडून खावूंक शकना कारण ती दिसा कोतान कामाक वयता. जर ती कामाक गेली ना जाल्यार तिका पगार ना. आनी ती जे तिजो पगार आसा त्या पगारान ती भायल्यान हाडून खावूंक शकना. आयज हो विशय फक्त इतलोच ना. हो विशय जो आसा तो गोंयभर गाजता. पूण अशें करून सिलिंडर दुसऱ्याच्या नांवाचो सिलिंडर काडून कोणाक तरी दिवप हे प्रकरण हे गंभीर जाल्लें आसा. सो हांव लोकांक सांगपाक सोदतां आयज तिजो हक्काचो सिलिंडर हो आसा तो तिका मेळ्ळेलो आसा.